वीर बाल दिवस या माध्यमांतल्यान बाबा जोरावर सिंग आणि बाबा फतेह सिंग हांणी 7 आणि 9 हे ल्हान आयूचेर सत्या खातीर, आपल्या धर्मा खातीर आणि आपल्या देशा खातीर आपले प्राण दिले, हसत हसत प्राण दिले. आणि गुरु गोबिंद सिंगजी यांची फूल फॅमिली ॲक्च्युली त्यांच्या चारूय पुत्रांची त्यांनी शहादत जाली आणि डिसेंबर 26 ह्या दिसा ह्या दोन्ही पुत्रांची जाली. म्हणून हो वीर बाल दिवस आम्ही आज एक स्मरण दिवस असो सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टी गोंयांतूच न्हय तर ऑल ओव्हर आमच्या फूल भारत देशात हो आम्ही आज भारतीय जनता पक्ष एक स्मरण दिन म्हणून उजव करता. आणि ह्या हातूंतल्यान आमी आमच्या भुरग्यांक एक ती वीर माता जे आज हांव स्मरण करता ह्या फूल हातून आमकां दिसून येता की जे करेज आसता ताका वय नासता. 7 आणि 9 वर्साच्या भुरगे जर आपल्या धर्मा खातीर आनी आपल्या सत्या खातीर जर ठामपणे उबे रावंक शकता ते संस्कार आज खंय तरी आमी आमच्या भुरग्यां भितर शहादताचे म्हणटा पूण एक आपल्या धर्मा खातीर उबे रावपाचे, आपल्या देशा खातीर उबे रावपाचे खंय तरी संस्कार आज आमच्या प्रत्येक मातेन आपल्या भुरग्यां भितर म्हाका दिसता हाडपाची गरज आसा आनी संस्कार दिवपाची गरज आसा. आनी त्याच दृश्टीन हो जो वीर बाल दिवस आसा सगळ्यांक हाची खबर जाता तितल्या लोकां पर्यंत पावपाची आज खूब गरज आसा. दर वर्सा प्रमाणे हांगा आज आमी गुरुद्वारान आयिल्ले आनी बाबा जोरावर सिंगजी आनी बाबा फतेह अली सिंगजी हे दोनूय वीर बालकांचे आज तांकां एक श्रद्धांजली दिवची म्हणून हांगा आयिल्ले. आनी वर्सा प्रमाणे आमी सगळे कार्यकर्ते हांगा श्रद्धांजली दिता, आमच्या ऑफिसान श्रद्धांजली दिता आनी सगळ्याक जागृताय आमी एक पसरोवपाचो प्रयत्न करता की हे वीर बालक कोण आशिल्ले. गुरु गोबिंद सिंगाचे दोनूय चले, एक 9 वर्साचो आनी 7 वर्साचो. तांची ह्या देशा खातीर सॅक्रिफायस, तांची आपल्या धर्मा खातीर प्रेम आनी कितलेय तांकां टॉर्चर करून पसून तांचेर अत्याचार करून पसून आपलो धर्म ज्याने केन्नाच सोडलो ना आनी त्या धर्मा खातीर ताणें आपले प्राण पसून दिवप पत्करले अशें हे वीर बालक हांची गाथा ही आमकां केन्नाच खबर नाशिल्ली, आमच्या भुरग्यांक केन्ना खबर नाशिल्ली. पूण आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हे हांणी प्रत्येक गोष्ट एन्श्युअर केल्या की आज जे आमचे खरोखरच देशा खातीर आहुती दिल्ले मनीस आसा, सॅक्रिफायस केल्ले मनीस आसा, त्यांनी देशा खातीर मोठें कॉन्ट्रिब्युशन आसा, तांकां सगळ्यांक परते उजागर करून म्हणजे लोकां प्रकार हाडप. हाजे पयलीं गेली 60 वर्सां आमकां खबर पसून नाशिल्ले हे वीर बालक कोण आशिल्ले, बाबा जोरावर सिंग कोण आशिल्लो, बाबा फतेह अली सिंग कोण आशिल्लो, बिरसा मुंडा कोण आशिल्लो, संगल्ला रायण्णा कोण आशिल्ले, हे सगळे आमचे फ्रिडम फायटर आशिल्ले. लाल बहादूर शास्त्री पसून आमचो पयलो हें आसून पसून ताका आमी विसरून गेल्ले. म्हणून ह्या सरकारान आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आमकां सगळ्यांक आमकां तर जागृत केल्या पूण सगळ्या देशाभरच्या लोकांक एक जाणविकाय करून दिल्या की हे हांचे सगळे सॅक्रिफायसीस देशा प्रती ज्यो आसा त्यो व्यर्थ वचपाय ना, ते फक्त अशेंच नश्ट जावपाय ना. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता प्रत्येक हांचो वीर बालक दीस आमच्या 2022 आमच्या सरकारान वीर बाल दिवस म्हणून हो साजरो करपाचें आमकां सगळ्यांक संद दिली. आनी ह्या निमित्तान हांव सगळ्या भुरग्यां कडेन मागता ह्या धाकट्या भुरग्यांची आमी इन्स्पिरेशन घेवपाक जाय. धाकट्यांनीच कितें आमी व्हडल्यांनी पसून इन्स्पिरेशन घेवपाक जाय की एक जस्टिसा खातीर उबें रावप, आपल्या धर्मा खातीर उबें रावप, आपल्या कंट्री खातीर कशें उबें रावप आनी एक निश्ठेन म्हणजे हें कशें करप आमी तांचे कडल्यान बोध घेवपाक जाय. आनी ताच्या खातीर हांव आदरणीय प्रधानमंत्रीक देव बरें करूं म्हणटा की सगळ्यांक हांव मागतां की अशेंच आमी आमच्या कंट्री खातीर लास्टाक आमची कंट्री ही सर्वश्रेश्ठ आसा, आमकां ताच्या भायर आनी कांय लागना. सो ज्यांनी ताच्या खातीर सॅक्रिफायस केलें, ज्यांनी ताच्या खातीर आहुती दिल्यो, ज्याने आपले पूर्ण बलिदान ह्या राष्ट्रा खातीर दिलें, हे सगळ्या महापुरुषांक, महावीर बालकांक आमी याद करून स्मरण करून तशेंच वागपाचो प्रयत्न आमी करचे इतलेंच सांगपाचें. गेली 2-3 वर्सां जाली आमी गुरुद्वारान येता आनी बाल वीर दिवस मनयता आनी तेज्या लागून अख्खे मुर्मुगांव तालुक्याचे 4 कॉन्स्टिट्युन्सी मेळून आमी येता. हांगा सगळे जाण आमचे उपस्थित आसा आनी जो बालवीर दिवस तो आमचे लिडरशीप देशाचो जो प्रायम मिनिस्टर आसा हे 2-3 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी एनावन्स केलेलें आनी तेज्या लागून अख्खे देशभर हो बालवीर दिवस मनयता. आनी जे सॅक्रिफायस तेंच्यांनी केलेले इतल्या ल्हान वयान जे 7 आनी 9 वर्साचे आसलेले हे बाल आनी तेन्ना त्या टायमाचेर तांकां कन्वर्ट करपा लागून तो प्रेशर घातलो पूण तेंच्यांनी ना जाता तेंच्यांनी आपली लायफ सॅक्रिफायस केली.
तांकां तेंच्यांनी हेजे भितर हॉला भितर तांकां तशेंच लायव्ह भितर हे घातले तांकां प्लास्टरींग करून आनी तेज्या उपरांत तेंची गुमटी कट करून घातली अशें तेंचेर अत्याचार म्हणजे धाकट्या भुरग्यांचेर. सो त्या निमतान आयज आमी आख्खे भारतीय जनता पार्टीचे सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळ्या एरिया जितले गुरुद्वारा आसा थंय वचून हो आयज बालवीर दिवस ताचो उगडास करता आसतना आमी हांगा उपस्थित आसा. एक बरो प्रोग्राम आयज आमी करून हाडलेलो आसा. तेजी जी हिस्ट्री आसा ती आयज आमकां टोटल डिटेलान सांगलेली आसा.